क्या हुआ? अपने सेकंड लाइन में चल रहे थे अपने, हाँ, तो वे कार वाला था एक, कार वाला आया। हाँ, उसने इस कट पे से आया एकदम में निकल कर। ओके। उसने फिर दारू पी रखी क्या, उसने खड़े ब्रेक मार दिए तो गाड़ी फिर इतनी भी गाड़ी आ गई थी, फिर संभालना भारी पड़ गया। हाँ, इस ढाल तो वैसे ही है इस पे, तो थोड़ी गाड़ी नहीं चल, फिर इस पे उतर गई थी। कितना बजे वो हुआ? ये हुआ जी रात को रात के 4 बजे। 4 बजे। आप कहाँ से कहाँ जा रहे थे? हम दिल्ली जा रहे थे जी। हाँ, वो पंजिम से आ रहे थे। हाँ जी, क्या सामान है अंदर? अंदर तो उस गोवा से लाए थे जी। हाँ। बैतूल से पता नहीं क्या माल है, जहाँ पे मोदी उतरा था। और आपको जगह कुछ हुआ? ड्राइवर नहीं, को? अपना कुछ नहीं हुआ। कितना आदमी थे आप? आदमी 2 बंदे थे इसमें। 2 थे और कुछ नहीं हुआ? ना कुछ नहीं हुआ। पुलिस को बताया? हाँ, पुलिस आ गई थी। हाँ, ओके, यस। किती झालं सर. हाँ, आणि आमची मागणी आहे की नाही काय उडान पूल सांगलोला असेंब्लीन सुद्धा सरान सांगला प्रवीण हल्लेकरान हे जंक्शन आम्ही त्यांना बंद कर म्हटलेले. 2 जंक्शन हे आणि एक वयर एक कंपल्सरी जायच पडटा ते लोकांक, कित्याक थिंगाच्यान एक गांव लागीत आनी गांवांतून ते 4-5 गांव आहात त्यांना एक सर्कल ते जायत. तेका लागून सरान त्यांना उडान पूल हेतून असेंब्लीन तेजी सांगला. पूण हे सर्कल बंद करपाक हांव 4 महिने जालो त्यांच्या फाटल्यान लागला. ग्रामसभेचे रेज्युलेशन दिला, कोलवाय वचून त्यांना सांगले तो वेणू काय कोण तो आता चढ सुबेसा, तो चढ सुबेसा तेका कोणाचो हात हा आणि कित्याक आमकां काय खबर ना. पूण हांवें एका सरकाराक लागून खूब फावटी आमी ग्रामसभेक इश्यू करून तो रेज्युलेशन घेवन ग्रामसभेचे रेज्युलेशन दिल्लेले आहा. बॉडी मिटिंगेच्यो हे आतां 15 दिसांनी ते रेज्युलेशन तेका दिल्लेले. पूण हेचेर एक्शन आयज मेरेन जायना, कांयच जायना. कित्याक जायना? हे डेली एक्सिडंट जाता, म्हयन्याक 2-3 एक्सिडंट आसतात हे. आणि हे सद्दां आयचो ह्यो पयलो व्हिडिओ न्हू, आमी खूब फावटी व्हिडिओ इथं घातलेले आहात आनी न्यूजार हे घातलेले आहा. पूण एक्चुअली हेचेर कांय जायना. सारकी गरज हा. इस्कॉलाच्या भुरग्याचे मारुतीचे गाडयेचेर मारलेली गाडी, ते सुद्दां वचून जालें. हात जोडटा, पांयां पडटा म्हटलें, थंय सिग्नल बंद करा म्हटलें. पूण आयज मेरेन इश्यू सॉल्व करूंक जायना. हे सद्दां उठून आमच्या गांवचें नांव पिड्ड्यार करूंक उठलेले आज हे. कित्याक की हिंगा येवन सगळे भायले लोक येवन मागीर हिंगा मारतात. फाटीं ते बुलेट घेवन यो भुरगो पिड्ड्या आलो सावंतवाडीचो, तेजे बाबड्याचे बोरयो बिरयो गेल्यो मोडोन. हे आमचे जाणटे पायलट विलट आहात, खंय काडटले गाडयो ते. ओके, तुम्ही पहिल्याच पोहोचले, तुमकां काय भितर आनी भायर सरोंकूच गावना. बरें बरें. गाडी येऊ आता अजून ते फ्लायओव्हर म्हटलं तो काही इमिजिएट जावचो ना. ओके. आमचो साहेब असा आमदार तेजे खातीर प्रयत्न करता ना असो ना. असेंब्लीत सुद्धा त्याने आवाज उठयता ना असो ना. आयज ना फाल्यां पण टेम्पररी हांगा एक कॉन्स्टेबल तरी ह्या जंक्शनार दवरपाचो, नाजाल्यार असो तो इन्सिडंट हे जायत रावतले. ओके, यस, थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH.